Mr. Kumar Kumar, आणि तो त्या सोहळ्याचो ओपनिंग ट्रॉफी लॉन्चिंग सेरेमनी जाल्ली आसा. सगळ्यांनी आनी कितें मोठे ताळे मारून मागता. Information about the competition it will be going to held 8 March 2025 at Noya Maidana. Sir. Yeah, good afternoon everyone. So, in this Mr. Goa, we are having from junior to master and open category along with 2 months in it. So, in junior category, we have below 50 kg, below 60 kg, below 70 kg, and above 70 kg. These are the 3 categories in junior category, which is below 21 years. Next, we have masters. We have above 40 and above 50. 2 categories. These are the open categories. Women's category, again it's an open category. And we have a men physique, again it's an open category. Apart from this, senior category we have bodybuilding 55 kg, 60, 65, 70, 75 and 75 above. These are the categories. And in each category, we have got 27,000 cash money, which is divided into 10 for first place, 7 for second, 5 for third, 3 for fourth, and 2 for fifth. So along with this, again the title monies are for junior title is 10,000, master title is 10,000, men's sports physique title is 10,000, champion of champion title is 30,000, and Divyang. I forgot to mention about the Divyang category. This is the only category, open category, and it has a title amount of 20,000. So we have around total 4.5 lakh cash prize for this competition, along with all the categories, including Divyang, juniors, masters, seniors, and men physique. Thank you. असोसिएशनाचे सगळे वांगडी आणि म्हणजे प्रेसाचे भाव सगळ्यांक हांगा हे ट्रॉफी लॉन्च सेरेमनीक तुमकां येवकार. गोवा बॉडी बिल्डिंग एंड फिटनेस असोसिएशन ह्या वर्सा तिसरे खेपे हो बॉडी बिल्डिंग डिजिटल गोवा हो घडोवन हाडटा एसएजीच्या अंडर. आणि गोवा बॉडी बिल्डिंग फिटनेस असोसिएशन हांचे अंडर एसएजी बरोबर मेळून हो बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन 2 महिन्याचेर घडोवन हाडटा. ह्या वर्षी 3rd इयर जाते. लास्ट 2 इयर्स हो इव्हेंट जाल्लो आसा आनी बरो रिस्पॉन्स मेळटा. तुम्ही पळयता आसतले की बॉडी बिल्डिंगाक हालीं भरपूर रिस्पॉन्स मेळटा. आमचो हालींच एक इव्हेंट जाल्लो मोड्या बारगांवाचो तो आख्यान जाल्लो. आख्या परिसरांत आमी गोवा बॉडी बिल्डिंग एंड फिटनेस असोसिएशना बरोबरूच केल्लो आसा. थंय आमकां भरपूर पार्टिसिपंट्स मेळ्ळे आनी भरपूर डिमांड ऑलमोस्ट 1000 लोक वयर क्रावड आयलो पळोवपाक इव्हेंट. रातचो खूब लेट जालो इव्हेंट काबार जावपाक. तरी आसतना एंड पर्यंत लोक रावतात पळोवपाक. अशें आमकां कळून येता की हालीं तेंपार भुरग्यांक आनी हे सगळे जिमान वचपी भुरगे जे आसतात फिटनेसा लागून आनी हाका लागून सगळ्यांक बॉडी बिल्डिंगा कडेन खूब एट्रॅक्शन जाल्लें आसा. ताका लागून खूब इव्हेंट्स आनी बॉडी बिल्डिंगाचे जाता. हो आतां 8 तारखेक मिस्टर गोवा जावपाचो आसा. एसएजीच्या अंडर हो ऑफिशियल एसएजीचो टुर्नामेंट जालो आसा. आनी ताचे भायर मागीर दुसऱ्या इव्हेंटाचें डिक्लेरेशन हांगा जातलें कुंकळ्ळेचो. हांव गोवा बॉडी बिल्डिंग एंड फिटनेस असोसिएशनाक ऑल द बेस्ट म्हणटात आनी हो इव्हेंट फूल ऑर्गनायज तांणी केला आनी बरे भशेन जावनी म्हणून मागता. थँक्यू. जे दवरना त्या हेल्पराचे परिस्थितीत आमचे गोवा बॉडी बिल्डिंग असोसिएशनाचे चेअरमॅन बाब युवराज कामत, माझे वांगडी सगळे आमचे गोवा बॉडी बिल्डिंग असोसिएशनाचे मेंबर प्रेस. हांव सांगपाक सोदतां की जाणा आसतलें हें आमचें एसोसिएशन जें आसा तें एकूच लिगल आनी कायदेशीर एसोसिएशन. ह्या एसोसिएशनाक इंडियन बॉडी बिल्डिंग, इंटरनॅशनल बॉडी बिल्डिंग, ऑलिंपिक असोसिएशन, एसएजी, गोवा गव्हर्नमेंट सगळ्यांची एप्लिकेशन आमकां आसा. बाकीची जी एप्लिकेशन क्लब आसात ती जर कॉम्पिटिशन करतात पूण आमगेर खरें म्हणल्यार हितून भाग घेतात तितून भाग घेवपाक अशें आमी करूं ना. कारण भुरग्यांची वाट लागता.
पूण हे आजची जे सर्टिफिकेट मेळटली ती भयंकर इम्पॉर्टंट, कारण ही सर्टिफिकेटीचेर आमचे डायरेक्टर सायन आमचो भक्ता सर आमचे चॅरमन सगळ्यांची सायन आसता, इम्पॉर्टंट सर्टिफिकेट जी आसा ह्या सर्टिफिकेटीचेर फाल्यां तुमकां जर कॉलेजी भुरग्यांक म्हण इस्कॉला भुरग्यांक म्हण मार्क मेळूंक शकतात, फाल्यां कसलो जर पोस्ट एप्लाय जालो जाल्यार हाका इम्पॉर्टंट आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यांक मागता की जातीतले ह्या जे कायदेशीर एसोसिएशन आहा तें थंयच एप्रोच जावचें. हाजे पयलीं एसोसिएशन चलतालें लोकां सगळें आतां हें थर्ड खरें म्हणल्यार दर वर्सा गोवा बॉडी बिल्डींग आनी ऑल गोवा हें घेवंकूच जाय असो कायदो आसा. पूण फाटल्या 4-5 वर्सां पयलीं कोण आशिल्ले तेणी हें सारकी घेतलें ना. पूण आतां आमकां चॅरमॅन जो मेळ्ळा तो खबर आसतलें, आमचो माजी मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आतां आमदार ताचो चिरंजीव तो इतलें काम करता, तो खंयच्या टायमार कितें सांग तो हजर असली जेन्ना आमकां चॅरमॅन मेळटा तेन्ना आमची सगळें एसोसिएशन बरें काम करता. त्या खातीर हांव सगळ्या एसोसिएशनाचे आभार मानता. आनी तितूंतलो हांव एक सांगपाक सोदतां, आमचो मेन आमचो जो खामो आसा तो बाप्पा वेडिकर, तो आमची सगळ्या एसोसिएशना भितर आमचो असो झैडीर करता. पूण आमकां कोण जेन्ना तेगे झैडी कॉमन पूण त्या जे मनाक घडटा तें तो करता. हांगा न्ही आमच्या ऑल इंडिया वरना तेका कमिटी घातला थंय तेची डिग्री तो कोणा आयकना. कायदेशीर कितें करपा जाय तेका डायट ओपन जाय, फटींगपणां करता येना, डिसिप्लीन तेका जाय अशी गरजेचो तो आमकां बाप्पा वेडिकर आसा. त्या खातीर हें एसोसिएशन बरें चलता. पण आमकां तेजेर झगडी चालू आसता आमची सगळे मेंबर तेजे पद आसतात, कारण घडची पूण आमकां निमाणी बाप्पान आमचे मात्र आमी येवचें पडटा आनी आमी येतात आनी बाप्पा भरपूर काम करता. आमी सगळे एसोसिएशन तेजे आभार मानतात. मागीर मुद्दाम आभार मानचे. मागचे बसलेल्या सगळ्या मान्यवरांक नमस्कार. गोवा बॉडी बिल्डिंग फिटनेस असोसिएशन हांचे मेंबर्सांक जे बरोबर म्हणटा की त्यांच्या सहाय्याने आम्ही कुंकोलीम श्री हो 6th बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियनशीप आम्ही कुंकळे ऑर्गनायज करतले 5 एप्रिल आणि त्याची वेन्यू आसतलो म्युनिसिपालिटी ओपन स्टेट ऑपोजीट टू पेट्रोल पंप कुंकोलीम बाजार. आणि तेका आमकां असोसिएशन जाल्लें आसा यंग बॉयज ऑफ मुलवाडा. आणि आमची तेचे पयलीं कॉम्पिटिशन 5 कॉम्पिटिशन जाल्ली आसा ती आमी बरे तरेन यशस्वी तरेन केल्ली आसा. आनी आतां आमकां बरो असोसिएशनाचो आमकां सहकार्य मेळ्ळें आसा. बाप्पा वेडिकर म्हणून संजय सर आनी बाकीचे मेंबर कामत सगळ्यांचे आमकां सहकार्य मेळ्ळें. ह्या कॉम्पिटिशन जाता तितले उमेदीन आनी बरे तरेन यशस्वी करपाचे आमचो विचार आसा. आनी हांव अपील करता सगळे बॉडी बिल्डर्सांक की तेणी सगळ्यांनी आपली फिटनेस करून फुडले आमच्या गुगल असोसिएशन गुगल थ्री रेडी रावचे. आनी तितून एक स्पेशल कॅटेगरी आमी हे केल्ली आसा की गोवा पुलीस कॅटेगरी. म्हणजे गोवा पुलिसान डिपार्टमेंटान खुबशे आतां भुरगे बॉडी बिल्डर्स आसात तांकां आमी स्पेशल कॅटेगरी रेडी केल्ली आसा की गोवा पुलीस कॅटेगरी ही आमची भितर पयलेच फावटी कॉम्पिटिशनान कॅटेगरी एड जातली. आनी हांव मागता सगळे मेंबर्सां कडेन की तेंचो आमकां सहकार्य लाभचें. देव बरें करूं. थँक्यू.